देव बरो दीस दी तुमकां समेस्ता सांती सेम त्रिंदादीक मान करून आयच्या दिसाची सुरवात करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समी जेजू सिमांच्या बोटीर दोणीर सडटा आनी थंय तावन शिकोवन दिवंक लागता. लुकाचो वांजेल आवसवर 5:3. लूक चॅप्टर 5:3. सिमांच्या दोणीर बसून शिकोवन दिल्लो समी जेजू म्हज्या तुज्या जिविताच्या दोणीर येवन बसून आमच्या द्वारे देवा बापाची सुवार्ता परकट करूंक आशेता. तर त्या समिया जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावया तें गीत वंदिया वंदिया सम्याक वंदिया. ये 26 पेज नंबर 33 पान नंबर 30 आनी 3 कंतार नंबर A26 20 आनी 6. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवा वंदिया. सौम्या मोकार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सौम्या मोकार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सौम्याक तुमच्याच वंदिया. सौम्याक तुमच्या वंदिया. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आयल्या धनिया कर दया. आयल्या धनिया कर दया. दाखय सौम्या तुझी माया. दाखय सौम्या तुझी माया. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया. दोन्ही हात उभारना मी वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सौम्याक वंदिया. देवाक वंदिया. हालेलुया हालेलुया Elohim, El Shaddai, Adonai, El Gibor,
Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadis, Jehovah Rofika, Jehovah Rapha, Jehovah Rohi, Jehovah Shammah. Hallelujah. आज आमी एस्तेर बुकांतले पयले वाचप मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी वाचता. एस्तेर म्हणलो बूक पवित्र पुस्तकांत आसा. त्या एस्तेराच्या बुकांत आमी एस्तेर राणयेन केल्लो त्याग सॅक्रिफीस आमी जाणा जाता. ही एस्तेर एक राणी जावन आसली. ही राणी जावन आसल्यार इस्रायलिताच्या बाचावे खातीर संरक्षणे खातीर ती वर्तो त्याग सॅक्रिफीस करता. ती गोणी वस्त्रां न्हेसोन उपवास प्राचित करता. देखून आमकां ह्या प्राचिताच्या काळार खरेंच म्हज्या काळार ती एक आदर्श जावन आसा. ती अहासुएरेस महाराजाच्या काळार ती रायाची राणी जाली. हो एक परकी राय परकी देशांत. तरी परकी देशांत गुलाम कशें आसल्या जुदेवा मदें एस्तेर राणयेक राणी जावचे भाग फावो केले जालें. ही देवाची मांडवळ. आमी थोडे फावटी दुस्मानाच्या प्रदेशांत दुस्मानाच्या जाग्यार सयत वर्तो हुद्दो वर्ती ग्रेस्काय वर्ती प्रगती सोडूंक साध्य आसा जर तर देव आमच्या संगत आसा. देव एस्तेरा संगत आसलो. पूण ती ग्रेस्काय एस्तेराक गर्वी आनी हांकारी करूंक शकना. बगार जुदेवांचेर कश्ट अनवर आयिल्ल्या वेळार हामान म्हणलो एकलो दुश्ट त्या काळाचो जुदेव न्हय आसलो मनीस जुदेवांक लगाड काडूंक मांडणी म्हणजे एक योजन करता आसतना एस्तेर राणी कितें करता तें मोगाचें न्हू. आमी वाचता थंयसर एस्तेराच्या बुकांत 4थ्या वसरांत 12व्या बळीरता. बुक ऑफ एस्तेर चॅप्टर 4 वर्स 12 ऑनवर्ड्स. एस्तेर राणयेनी मरणाच्या भियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणे आपली सोबीत मुस्तायकी काडली आनी ती खंतीची आनी रुदानाची मुस्तायकी न्हेसली. मोलादीक सुगंध तेलां बदलाक तिणे आपल्या माथ्याक धूळ आनी गोबर घालो. तिणे आपल्या कुडीची दंडवणी केली. तिणे आपलो सगळो भांगार शिंगार काडून आपले केस उगयनासतना तिणे सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा आमच्या राया तूं एकलोच देव म्हाका कुमोग कर कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमोग करतलो दुसरो कोणूच ना. प्रोइज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें एस्तेर राणयेचें मागणें देवाक मानवालें. कित्याक आमी किर्तनाच्या बुकांत अशें वाचता 30 आनी 4 वसरांत थंयसर 18व्या बळीर साम 34 वर्स 18 धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. सर्वेस्पर देवान एक वर्तें अजाप केलें. एस्तेर राणयेन केल्लें मागणें तें देवान स्विकार केलें. हामान त्या दुश्ट मनशाक जे कितें जुदेवां खातीर मांडणी योजन केल्ली त्याच पासान तोच सांबाळटा. ताकाच अहासुएरेस राय फाशीची शिक्षा दिता. आनी अशें जुदेव संपूर्ण तरान बचाव जातात संरक्षण जोड घेतात. आनी अशें हेरांचो नास आशिल्लो हामानच नास जाता. आमच्या जिवितांनी मोगाचें न्हू. आमी आमकांच देवाक समर्पण दिता आसतना केदी वर्ती अजापां विजमीत आमी अनुभव करूंक शकता. देखून मोगाचें न्हू आमी एस्तेर राणये बरी मागोवंक आमी शिकया. बोपय सक्रामेंता समोर
वय आमी अशें मागया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्परा आमच्या राया सर्वेस्परा आमच्या राया तूं एकलोच देव एकलोच म्हाका कुमक कर म्हाका कुमक कर कित्याक हांव एकसुरी आसा हांव एकसुरो आसा आनी तुजे शिवाय तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना कोणूच ना वय सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा आमचो उगडास दवर उगडास दवर देवांच्या देवा देवाच्या देवा रायांच्या राया रायांच्या राया आणि सर पदव्यांच्या धनिया धनिया आमच्या संकश्टाच्या काळार त्या काळार तुकाच उगडाप कर उगडाप कर. आणि म्हाका धैर्य दी म्हाका धैर्य दी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड धैर्य सांडलेल्यांक धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लगीनच आसा लगीनच आसा. खंतीन बुडलेल्यांक बुडलेल्यांक सर्वेस्पर निवारता निवारता. हालेलुया हालेलुया. म्हाका जाणो ह्या दिसांनी एकल्यान एक अपुर्बेची साक्ष हांगासर दिली ताजे पत्नीक कॅन्सर पिडा जाली सगळोच तो भियेल्लो खावजेलो कित्याक तें गर्भांत कॅन्सर जालें तांकां काजर जावंक लगभग 12 वर्सां जालीं भुरग्यांचें देणें नातलें आनी तें कॅन्सरा वरवीं गर्भस काडलो तर भुरगीं जावची साध्यताच नातली आनी असल्या वेळार व्हडा आकांतान ताच्या पत्नीक वय ती पिडेंत आसली जाल्यार देवाच्या पांयान तळा आयलो आनी हांगासर भोवपय सक्रामेंता मुखार दूख आंगळोन मागूंक लागलो आनी हांगासर तो आनी ताची पतीन रेतीर करतात आनी देवा लागीं हेंच मागलें की सर्वेस्पर देवा म्हाका दुसरो कोणूच आसरो ना डाक्टरांनी चयत आशा सांडल्या म्हज्या पत्नीक कॅन्सर आसा तिचो गर्भ काडलो जाल्यार भुरगीं जावची साध्यताच ना जाता देवा तुका सर साध्य तूं एल शाडाय सर पदवी दार म्हण देवाक ताणें उलो मारलो म्हाका न्हू देवान तांची दया केली आनी देवान तांकां आकांतांतलो निवारलो वय दीस वेतना तिची पिडा उणें जाली तें कॅन्सर ल्हानशें ऑपरेशन करून काडलें आनी उपरांत गर्भाक कांयच आपाय जालो ना जशें डाक्टरांनी चिंतलें या हेरांनी चिंतलें बगार तो गर्भ तसोच उरलो आनी उपरांत तांकां बरी खबर मेळ्ळी म्हणजे ती गर्भेस जाली आतां एका भुरग्याक प्रस्तूत जाल्या त्या भुरग्याक घेवन हांगासर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक आयल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका जेन्ना आमी देवाक उलो मारतना आमचें जिवीत देवाक समर्पण दितना जें कितें आमच्या जिवितांत असाध्य म्हण आमकां दिसता तें देव साध्य करता देखून आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया आमच्या कांताराचो बूक आमी उक्त करया थंयसर आसा E45 पेज नंबर 134 काळजांत हांव सोम्या उलो मारता ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी संवसारांत चलवून तुजेशी आयलां माकण्या म्हज्या चीत तूं दी E45 4-5 5:30 काळजांत सोमिया उलो मारता ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी संवसारांत चलवो तुजेशी आयला मागण्या म्हज्याची तूं दी काळजांत सोमिया उलो मारता ताळ्या म्हज्या कान तूं दी संवसारांत चलवो तुजेशी आयला मागण्या म्हज्याची तूं दी बरवोसो तुजेर म्हजो दवरून शरणा आयला जाला एकसुरो आसरो दी सावळेन तुज्या बरो गवळी जावन तूं शेळयां खातीर जीव दिताय सुकोन गेल्ली शेळी हांव रक्षण म्हाका लाभयताय बरो गवळी जावन तूं शेळयां खातीर जीव दिता सुकोन गेल्ली शेळी हांव रक्षण म्हाका लाभयता काळजांत सोमिया उलो मारता ताळ्या म्हज्या कान तूं दी संवसारांत चलवो तुजेशी आयला
मागण्या मुजाची तुंदी बोरबोसो तुझेर मोजो दोबरून शरण आयला जाला हांव एक सुरो आस्रोदी सावळें तुझ्या सान लोकाच्या वांजेलांत 5व्या अवसरांत आमी वाचता सिमांव पेद्रू सगळी रात आपल्या इश्टां सांगात्या जाळ उडोवन मासली धरूंक प्रयत्न करता पूण एक मासली ताका सांपडना सकाळ जाता आसतना निराशी जावन दर्या तडीक येतात ते तांचे दोणी सोडतात दोणी वयली सगळीं जाळां खाण जाळां धुंक लागतात तितल्यार स्वामी जेजू थंयसर येता सिमांवच्या दोणीचेर तो बसता दर्यांत उदकांत इल्लें तो भितर काडता आनी थंय थावन देवाचें उतर थंयसर जमलेल्या लोकांक तो परगट करूंक लागता आनी उपरांत अकरेक तो सिमांव पेद्रूक आपयता आनी म्हणटा तुजी दोण इल्ली गूण दर्याक व्हर आनी थंयसर गूंड दर्यांत तुजी जाळ उडय सिमांव पेद्रू निराश जाल्लो देदेस्पर जाल्लो तरी सोम्याचें उतर आयकून देवाचें उतर आयकून तो बदल्लो देखून भावार्थान आनी विस्वासान जेसून सांगल्या बरी गूंड दर्यांत त्या दोळ पर्यंत मासले खातीर ताणें जाळ उडयनातल्या जाग्यार तो जाळ उडयता आनी जाळ पिंता पर्यंत इतली मासली पडटा की तो समेस्तांक आपयता ताच्या सांगात्यांक येवंक घुमो करूंक आनी ते सगळे सांगाता जाळ वडटा आसतना थंयसर असले सगळे दोणी भरता पर्यंत तांकां मासली पडली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सिमांव पेद्रू निराशी जाल्लो ह्या दिसांनी मोगाच्यान जायतीं भुरगीं परिक्षेक शिकोवन आसात तांचे पैकी 12 जाणां निराशी जातात तांचे आवय या बापूय ह्या कुटुंबाची तांकां हांगासर दैवीक लोरेतीर मंदिराक आपूण हाडटात दोनी जाणां फोन करून सयत सांगतात फादर हांव शिकोवन आसा रातीक वेळ करून शिकता सकाळीं वेगी वचून उठोवन शिकोवन आसलो ह्या दिसांनी म्हाका इतलें निराश जाता की आतां म्हाका न्हीदच आसा शिकप नाका म्हूण बघता आनी थोड्यांक ताप आयलो आनी एक फावटी एका भुरग्याक शिकतना वय तांची प्रिपरेटरी एग्जाम आसली ताप आयलो आस्पत्रेक गेलें आस्पत्रेक टेस्ट करता आसतना ब्लड चड आसा म्हण जालें वायट ब्लड सेल्स आनीकी चड आसा म्हण जालें आनी उपरांत डाक्टरांनी एक दुबाव उसारलो वायट ब्लड सेल्स तितले हाय जाल्यार खंडीची लुकेमिया रक्ताचे कॅन्सर सयत जावंक साध्य आसा तक्षण तें रगत त्या बायोप्सीक या कितें म्हणटा त्या टेस्टाक धाडलें त्या भुरग्याक खाण घेवन तो बापूय हांगासर आयिल्लो दुखांगळो रडता आवय परगांवांत आसा कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर काम करता परगांवांत तो बापूय रडोन आसलो हांगासर आनी म्हाका जेन्ना थंयसर मागता आसतना देवान आमकां दिल्लें देवाचें उतर म्हाका तशें ताका त्या भावाक जेरमाया चॅप्टर 30:17 जेरमाया प्रवक्त्याचो बूक 30वा वसर 17वी बोड हांव तुका नव्यान बरी भलायकी दितां तुजे घाय हांव गूण करतां तुजे जिविताची दिशाच हांव बदलितां भावाक बुजवण मेळ्ळी जायतो रडलो तो ताचे सांगात हांवें मागणें केलें सर पडोन आमी मागोन गेल्या उपरांत तो घरा गेल्लो थोड्या दिसा उपरांत रिजल्ट आयिल्ले थोडा संतोशान फोन करून सांगता फादर देवान म्हाका व्हड अनवरांत तो निवारलो म्हजो भुरगो तापांत बुडलो आनी कशें परिक्षा बरयता म्हण हांवें चिंतलें तसो थंयसर येवन मागल्या उपरांत ताचो तापच गेलो आनी ताचे उपरांत परतून टेस्ट करतना ताचे वायट ब्लड सेल्स संपूर्ण तरान नॉर्मल जाल्यात आनी आतां रिपोर्ट आयला ताका कॅन्सर येना कांयच दुसरे प्रॉब्लेम ना कसलेंगी रक्तांत एक इन्फेक्शन जाल्लें मात्र प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू देव आमच्या जिवितांत येता आसतना बरो नोमतोच्या मापान शांती समाधान दादोसकाय यशस्वी जैत हाडून येता देखून मोगाच्या भुरग्यांनो परिक्षा शिकोवन आसात निराश जायनाकात देदस्पर जायनाकात निराशी जाल्यात देदस्पर जाल्यात या आळशी जाल्यात या पुरो जाल्यार शिकोवन शिकचें नाका म्हूण जाता ह्या कसली पिडा शिडा तुमकां दोस्ता आंग पांग दुखता वय बोपय सक्रामेंताचे दीस घाल आनी म्हूण सोम्या जेजू ये जशें सिमांव पेद्रूच्या दोणीर तूं बसलोय म्हज्या काळजांत येवन बसूं म्हज्या मतींत येवन बसूं म्हज्या जिवितांत येवन बसूं म्हज्या कुटुंबांत येवन बसूं म्हज्या शिकपांत तूं येवन बसूं म्हज्या व्यापार वहिवाटांत येवन बसूं म्हज्या
बेळ्यांत म्हज्या वावरांत येवन बस जेजू हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता तुजें उतर जशें त्या दोन इर्तान परगट केलें म्हज्या जिवितांत तुजें उतर परगट कर आनी तुज्या उतरांचेर हांव पातयेतां तुज्या उतरांचेर विस्वास दवरून म्हजें शिकप हांव बरेंकन शिकोवन त्या प्रमाणे हांव परिक्षेन बरयतां त्या प्रमाणे म्हजो व्यापार विवट करता त्या प्रमाणे म्हजें कुटुंबा जिवीत जियेतां त्या प्रमाणे म्हजें मेळ्यां करता त्या प्रमाणे म्हज्या जिवितांत हांव संबंद दवरतां मुखल्या जिविताची येवजण हांव घालतां खंडीत जावन समिया जेजू वय जशें येस्तेर राणये मुखांत्र सगळे देवांचे वय ताचे जनांग तुवें राखली कशें सिंहांव पेद्रून जाळ उडयता आसतना बरोवन वय तांचे दोणी बरोवन वमता बऱ्यान मासली दिली वय समिया जेजू म्हज्या जिविताचेर आशिर्वाद घाल मोगाच्यान आमी इस्कॉलरशिपच्या भुरग्यांक परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांक हर एकल्या पासून एक तरान मागोन मोगाच्यान आमी मंदरसून गावया दुसरें चरणां थंयसर वय पिडे शिडेंत वळवळतना दिश्ट तुज्या खुर्साक लायला पिडे शिडे वळवळतना दिस तुज्या कुर्साक लायता कष्टा नसता सांपडतना निराशी हांव सावसना पिडे शिडेन वळवळतना दिस तुज्या कुर्साक लायता कष्टा नसता सांपडतना निराशी हांव जावसना काळजांत सोमिया भुलो हांव मारता ताळ्याक म्हज्या कांतू दी संसार सोलवो तुजेशी आयला मागण्याक म्हज्या चिंतू दी परवसो तुजेर म्हजो दवरून शरणा आयला जाला हांव एक सुरो आसरो दी सावळेन तुज्या जो कोण आज जन्म दिवसाचे तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमच्या विशेष गरजां बसत आमी मागता जो कोण काजार असो वार्षिक दिवसाचेर सितात या कितें बरें कार्य तुमी करनासात ह्या नव्या घराचें उक्तावण केलें ह्या नवें येवजण गेली वय नवें घर बांदूंक मुल्या फातर घालो या नवें घर काण गेलें नवें फ्लॅट काण गेलें या नव्या गांवाक गेल्यात काम करून तुमकां सगळ्यांक आमी बरें मागता आज जन्म दिवसाचेर सितात जॉन क्वार्टर्स आनी ताच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागता विन्सेंट लोबो तशेंच डायना विन्सेंट लोबो ताचो बर्थडे जावन आसा तशेंच 95th बर्थडे ऑफ क्रिस्टीन मॉनिस माडांत्यार वय तिच्या पासत आनी तिच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या पासत तांच्या तेसां पासत आमी मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां वेजमितां असर ह्या दैवीक रित मंदिराच्या रेतेरीद्वारे हांगासर विनवणी केल्ल्या द्वारे हांगासर भेट दिल्ल्या द्वारे तांकां लाभलेल्या सर बऱ्यापणा पासत आपली सर मागण्याक देवान जबाब दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता फ्रिडा ब्रावन तशेंच मरियमेच्या मानाक रॉबिन्सन डिसोजा थँक्स गिविंग टू इन्फंट जीसस बाय मोनिका सिक्वेरा ताने वेस्ट मुंबय थँक्स गिविंग ऑन बर्थडे नॅन्सी तावरो कालातोरो तशेंच थँक्स गिविंग बाय जुलियाना बार्बोजा किन्नीगोळी तशेंच थँक्स गिविंग बाय लिडिया डिकोस्टा एक सेफ डिलिव्हरी ऑफ माय ग्रँडसन वानिता सिक्वेरा थँक्स गिविंग बाय विल्फी कॉर्डेल कुलशेकर मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिडेंत वय वळवळत आसतना मरता म्हण चिंतलें पूण देवाक अर्घा आतां पिडेस इल्लो बरो जाला आनी संपूर्ण बरो जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला देखून ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात पोटांत ब्लॉकेज आसलें आनकी ट्विस्ट जाल्ली आनी ती आतां बरी जाल्ल्या पासत तशेंच प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या आसले मुतोंकूच जायनातलें पूण देवान तांतलें निवारलेल्या पासत ती पिडा देवान गूण केल्ल्या पासत फायल्स पिडेंतले देवान निवारल्या पासत पाठीच्या कणाची दूख आसली विशेश हांगासर रेतेर केल्या उपरांत ती दूख उणें जाल्ल्या पासत वय तशेंच भुरगीं
शिकनातली ह्या दिसांनी आतां बरें शिकतात देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात वय परिक्षेन बरें बरोवंक देवान फोव केल्ल्या पासत पिडाक गूण केल्ल्या पासत जाग्याचे समस्ये देवानच इत्यार्थ केल्ल्या पासत घरा येवंक वचोंक वाट नातली जागो नातलो सेजन्साची मस्त उंच वाडोवन देवान तो वाट जावच्या बरें केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात परगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर कामाचें प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत सबार म्हयन्यांत हांव पयशे धाडून आनी परगांवांत आसल्यात आपल्या पुतान ते वेळार ते पयशे धाडिल्ल्या पासत रीण फारीक करूंक देवान फोव केल्ल्या पासत बँकाचे लोन फाटीं दिवन सगळे लोन तांचे आतां ना जालां देखून देवाक ती अर्घ आनी होगलाप दितात आनी तांचे सांगता आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सम्या जेजू आतां विविध तेसां पासत म्हाका उलो दिला आमी मागया वारेन रुहान डी मेलो अबुधाबी हाच्या बऱ्या भलायके पासत जिनेव डिसोजा हेजे तर्फेन क्लिफर्डाचें केमोथेरापी वय बऱ्या तरान जावन ती चिकित्सा फळा बरीत जावच्या पासत आविलास प्लेसमेंट इन ए व्हेरी गूड कंपनी तशेंच गूड हेल्थ ऑफ द फॅमिली बाय जानेट डी अल्मेडा मुल्की तशेंच बरी भलायकी सिद्धांत हेगडेक देवान फोव करच्या पासत तशेंच क्लिफोर्डाचें केमोथेरापी सक्सेसफूल जावचे खातीर परतून एकल्यान मागोवंक उलो दिला तशेंच मेलानी डिसोजा मँगलोर कॅनडाच्या विशयी ते सांगप आसत आनी कामाच्या जाग्यार असले सर समस्ये इत्यार्थ जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला डॅग्नी फर्नांडीस वय कामाच्या जाग्यार सांबाळ मेळोना 12 वर्सां तावन तो सांबाळ वेळार मेळच्या पासत प्रॉविडंट फंडाचे पयशे वेळार मेळच्या पासत बँकाचे लोन काडलां ते फारीक करूंक साध्य जावच्या पासत कॅन्सर पिडा गर्भाची कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर लंग्साची कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर प्रॉस्टेट ग्लँडाची कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला घराचें काम वेळार पंता पावच्या खातीर बांय कोटूंक तांणी वय चिंतलां तांतू बोरवेलांत बरें उदक ह्या वर्सा मेळच्या पासत बांयतलें उदक उणें जालां तें उदक उणें जायनाशें गिमेच्या दिसांनी कितलेशे वर्सां तर उदक उणें जायनातलें तशेंच तें उदक उरच्या पासत बेळें बरें जावच्या खातीर भुरग्यांनी आपल्या परिक्षेन बरें मार्क्स काडून पास जावचे पासत 10व्यांत तशेंच SSC आनी PUC परिक्षेंत आनी रेतीर आसात ते रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया वर्काडी फिरगजेंत रेतीर आसा डिवायन कॉल सेंटर तर्फेन बद्यारान ती रेतीर जावन आसा ती रेतीर बऱ्या तरान जावचे खातीर गोंयांत थोडे रेतीर आसा तेय बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी सगळीं सांगात मेळोन भक्तीपणान मागया तशेंच ब्रेस्तारा संजेरतांव वय फाल्यां आज संजेरतांवन हांगासर कन्नडांत विशेश रेतीर आसा हय ब्रदर एंटनी राज आनी शिजू तोमास हांगासर येता ती रेतीर बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाड्या पासत भोवभक्तीपणान मागया देवादीन फ्रांसीस ऑस्वाल्ड डिसोजा उज्जोडी पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सोजा गेल्या आनी फेराव गेल्या कुटुंबांत असले मालगाड्यांचो उडास करता फ्रिडा ब्रावन डिसोजा आनी जोसेफ गेल्या कुटुंबांत ह्या मालगाड्यां पासत मागता फ्रिडा ब्रावन तशेंच ब्रावन गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता फ्रिडा ब्रावन देवादीन कर्क ब्रावन फ्रांसीस डिसोजा पुलगतले आत्म्याचो उडास करता लिना फेर्नांडीस पुलगतले आत्म्याचो उडास करता फ्लोरीन लोबो फेर्माई तशेंच देवादीन सिसिलिया लोबो आनी मेरी लोबो हिल्डा आनी संतान नाजरेत बांदूर लिओ बल्तजार डिसोजा आनी पास्किन मस्कारेनस 10 months मायंड मास जानेट सिक्वेरा देवादीन एंटनी वॅलेस मुंबई कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सिल्विया डिकोना आनी तशेंच देवादीन फेलिक्स लोबो सस्नाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त पावर्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन आमी दिर्मेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून आमी सम्याक म्हणया बरवसो तुजेर म्हजो दवरून शरण आयला बरवसो तुजेर म्हजो दवरून शरण आयला जाला एक सुरो आस्रोदी सावळेन तुज्या बरवसो तुजेर म्हजो दवरून शरण आयला जाला एक सुरो आस्रोदी
सावळें तुज्या. हांव पयलें मस्त पटी हांगा आयलां. देवान म्हाका आपडला सगळी सरताली म्हाका 2005 फस्ट म्हाका दोगांनी अशे धरण आडीचे पडले. म्हज्या कुडीन कांय बोळनातले, जेवंक जायनातले, चलोवंक जायनातले, न्हिदोंक जायनातले, बसूंक जायनातले. त्या स्थितीर हांगा येवन हांव पावल्ली. ताका हांगा येवचें म्हळ्यार म्हाका बहुत संतोष लागता. परतून म्हाका जिवीत दिल्ल्या धन्य देवाची घरा येवंक म्हजें घर येवं म्हणून म्हाका भोगता. म्हाका हांव मस्त मागण्यांनी करता आसतना हांगा पाद्राबानांनी म्हजे खातीर मागता आसतना म्हजी हर एक कूड एक रितीन बरी जावन येयली. म्हजे फूड पायप फुल्ल उलपून गेल्ले. ते बायले गांवांत हांव सौदी गेल्ली. तेदळा थंय मस्त म्हाका प्रॉब्लम जाल्ले. म्हाका म्हजे विजा पासपोर्ट दिया म्हणून सांगल्यार तेणी आयकोनात. मागीर हांव मस्त पटीन देवा कडेन मागलें जाल्यार म्हाका म्हजे बाबा हांव इल्लेशे ददेस्पर जाली. तेज्या खातीर हांवें क्लोरेक्स म्हणलें एसीड काडून गेल्लें. ते फुल्ल म्हजी कुडूच उलपून गेल्ली. कांय बोण हांव कोमार आहली. कोमार आसतना थंय हांव 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो मोर मनशेर हॉस्पिटलांत आहली. हांव मतीर नातली. तेदळा म्हाका एक विशेश अनुभव जालो. दोग मनशां म्हज्या मुखार रावतात. तेदळा लढाई करतात. एकलो म्हज्या खांट्याच्या मांद्रीर घालतात. नाका नाका देवा नाका नाका म्हणून हांव भोव मारली. तेदळा म्हाका एक मनीस येवन म्हाका सोबीत पुलांच्या मांद्रीर न्हिदयता. मागीर थंय तो म्हाका मस्त मस्त मरी माये कडेन म्हाका पयले तावनी मस्त मोग. तिजे कडेन म्हाका तिजेच म्हयन्यान सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हाका 2 भुरगीं फावो केल्यात. हांव पयले तावनी तिजे कडेन मस्त मोग म्हाका. हांवें काल विसरलें रे. आतां काजार जाल्ले उपरांत इल्लेशे मागण्याचे इल्ले उणें जाला जाल्यार काजार जाल्या पयलीं हांव मस्त मरी माय म्हणल्यार म्हाका हांव काल विसरता म्हाका पुरो दिला तिणें. खंयचें दिवना म्हणून ना. मागीर मस्त हांगा देवाचें उतर प्रगट करतना पाद्राबांनी सांगतना म्हज्या खातीर मस्त पाद्राबांनी विनवणे मागण्याच्यांनी मस्त मागला म्हजे खातीर. तशेंच म्हाका मस्त दुसऱ्यांनी कुमोग केला. म्हजे थंय ब्लड नातलें. म्हजें ब्लड पुरो गेल्लें. मागीर पयशे आमकां मस्त पयशे एक 15-20 लाख ते धाडात खर्च जाला 2005 हांव 10 म्हणशेर. ते पुरो म्हाका देवान एकले नव्या मनशां तावन म्हाका दिलात. मागीर म्हजी सर्जरी जाली. म्हाका हांगा जेजुनाष्टमी म्हणून एक पायप आलो. तेज्या भितर तावन म्हाका फुड्डांनी वत्ताली. हांगा फुड्डांनी वत्ताली. मागीर स्पिटींग हें करूंक जायनातलें. म्हाका चिंपी गिळूंक जायनातलें. हांव तोटो काडून मागताली. मागीर म्हज्या कुटुंबाच्यांनी पुरो सांगलें ताका आश्रमा करून घाल. सगळ्यांनी म्हाका पयशे आल्यार मात्र सगळे आमच्या लागीं आसतात. आमकां कश्ट येयल्यार कोणी आमच्या सांगाता आसना. म्हज्या सांगाता आसलो जेजू मात्र. गीत नंबर ये 65 ये 65. सोम्यात आमी संतोष पाव्या तासो प्रीत मोगनी आळया. आमचे थंय ताची काकूत बोग्या महिमा ताची गाव्या. सर्वेस्पर आमचो रस्ना आनी आमचो सांबाळना. क्रिस्ताच्या घुटा मुखार उगडला नवे जिवी. देखून दिन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या समिया जेसू क्रिस्त ते अधिक मोगाचनो एस्तेर राणी गोणी वस्त्रां न्हेसोन उपवास प्राचित कर देवा लागीं मागता आसतना कशें तें सगळ्या त्या इस्रायल जनांगाच्या बादशावे कारण जालें आमकां आमच्या जिवितांत देवान दिवचो अवकाश खरेंच मातसो काळ प्राचीत असो वेळ उपवास प्राचीन तडोण कर सगळ्या मनशा कडेन बाचाव खातीर मागता आसतना देवूच वर्ती अजापां विजमितां करूंक तो तयार जाता तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी देवा लागीं करपा मागया ह्या करेस्माच्या काळार आमी धरलेले ते दृढ निर्धार उपवास करूंक प्राचीत करूंक बरें करणे करूंक मागणें करूंक बरें वासप वासूंक समिया जेसूच्या कुर्साच्या कश्टांत वांटेली जावं आनी केदेंच आमी धंडळ नासे पाटी गोवा नासे आमी केल्ले ते निर्धार अखेर पर्यंत पाळूंक देवूच आमकां करपा दिवन दी म्हणून मागया ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची अस्कतकाय विशय जावन आमचे आळसाय आमचो नाभावार्थ आमचे हर एक तराचे खोटेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून ओडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुजे शिवाय आमच्यान जिवंकच नसो तुज्या खुशे काल आमी जिवच्याक तुज्या मना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणा जावं आनी तेंच खुशे मनान आनी सुडसुडायन करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मरणाच्या बियान भरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा आमच्या राया तूं एकलोच देव म्हाका कुमक करूं कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा सर्वेस्परा तुवें इस्रायल परजेक सर लोकां मदली विसली आनी आमच्या बापायन तांच्या सर पुर्वजां मदले शाश्वत दायज कशें विसलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बसवण्यो पाळ्ळ्योय म्हूण म्हज्या भुरगेपणांतावन म्हाका शिकयल्लें पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पाताक केला आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मानाच्या हातांत घाल्याय कारण आमी तांच्या देवाची पुजा केली सर्वेस्परा तूं नितीवन सर्वेस्परा आमचो उगडास दवर देवाच्या राया आनी सर पदव्यांच्या धनया आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडाप कर आनी म्हाका धैर्य दी आमच्या दुस्मानाचो आनी ताचे सोबे एका मनाचे जावन आसलेल्या सकडांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडान सरकी उतरां घाल आनी ताच्या काळजान आमच्या दुस्मानाचो द्वेश भर तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमक कर
कित्याक हांव एकसोरी सर्वेस्परा तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना, तूं सगळें जनाय. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दोतां मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. तूं बरो आनी विश्वासी, सक्टांप्रास वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतार देखून तुज्या नांवाची होगळी गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिलें. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान भरलोय. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसरनाका. श्लोक. हांवें तुका उलो मारलेल्या वेळा सर्वेस्परा तुवें म्हाका कान दिले. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. तुजे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें बगीचो कर. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणा लागलो, मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता. सोदतेल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतेल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतेल्याक जीवदाळ दीत. तुमी खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतराचो. सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. ह्या प्राच्यताच्या काळार मोगाचें न्हू आमकां बरें पवित्र वाचप वाचचें एक कायदो आसा. आनी हांवें ह्या दिसांनी एस्तेराचो बूक सगळोच वाचलो. एस्तेर राणी जाली एका विस्मीत थरान, एक अद्भुत तरान. परक्या गांवांत ती आसात बॅबिलॉनांत निर्वासीत जावन आसा इस्रायल लोक. थंयसर गुलाम कशें थंयसर काम करना आसात. वय बॅबिलॉनाचो लोक तांचेर जुलूम चलोवन आसा. पूण अजापानी म्हणल्या बरी एस्तेर आहासुएरेस त्या रायाची राणी जाता. आनी त्या काळार आसलो एकलो खोटो मनीस हामान म्हणलो त्या बॅबिलॉनाचो मनीस. तो सगळ्या जुदेव लोकांक नाश करूंक लगाड काडूंक एक मांडणी करता, एक योजन करता, एक येवजण घालता. आनी त्या वेळार मोर्देकाय जुदेवांचो एक मुखेली ही मांडणी येवजण कळीत जातच ताचीच बाची जावन आसलें एस्तेर. देखून तो राणये लागीं वेता आनी राणयेक म्हणटा, राणये सगळो जुदेव लोक आतां कश्टा संकश्टार आसा. देखून तुवें राया लागीं वसा जाय आनी राया लागीं तुवें 8 दीस म्हाका रिक्वेस्ट करी जाय सगळ्या लोकांक बचाव करच्या खातीर.
राणी आयकली सगळीच बियेसा आनी खामता आनी ती म्हणटा रायाच्या परवणगे विणा म्हणजे रायान आपयल्या शिवाय राणयेन सयत रायाच्या हाजरपणाक वसोंक ना. हांव कशें वसों. जायते संगती सांगल्या उपरांत अकरेक मर्देखाय एस्तेर राणयेक म्हणटा तुका देव हो अवकाश दिता आसतना तूं देवाच्या कृपेन राया लागीं वच. जर तर तूं वचनाय देव जुदेव लोकांक एक ना जाल्यार आनी एका थरान तो बचाव करतलो. पूण तुवें मात्र देवा मुखार थंयसर देवाक लेख दी जाय पडटलें. तुका देवान दिल्लो अवकाश तुवें होगडायलो म्हणून. मोगाचें हें उतर एस्तेर राणयेक बरें तिच्या काळजा लागता. देखून ती बेगीनच वय आपलें बरें वस्तर काण गोणी वस्तर न्हेसून उपवास प्राचीत करता, रुधान करता, रोडोन देवा लागीं मागता आनी उपरांत धैर्य घेवन राया लागीं वता आनी देवस अजाप विजमीत करन देवांक देव राखता, संरक्षण मेळटा आनी हामानाकच फाशीची शिक्षा मेळटा. पळय मोगाचें म्हज्या तुज्या जिवितांत देव एक अवकाश दिता आनी देव म्हणटा हांव सगळ्या मनशा कुळाक कसो तरी बचाव करतलो. पूण तुका दिवचो अवकाश ह्या प्राचिताच्या काळार ह्या करेस्माच्या काळार तुजो उपवास तुजें प्राचीत तूं कर, तुजी दोणवणी कर, तुजें दान धर्म कर, तुजें पवित्र वासप तूं वास आनी हांव तुज्या मुखांतर वर्ती अजापां विजमितां करतलो. वय देखून जेजू म्हणटा वय मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. मोगाचें देवान दिवन सोद एक वर्त एक आदेश म्हाका तुका तूं माग आनी तूं घेतलोय. हेरां विशयांत कांयच चिंता करिनाका. तूं माग, तूं सोद, तूं बडय. वय कळमीत नासतना तूं मागणें कर, तुजें मागणें देव आयकतलो. तर मोगाचें आमी बरोवसो सांडचो नाका. बरोवशाची यात्रेक आमी नव्या बरोवशान मागणें करया, देवाक सोदया, देवाच्या एकवटांत सर्गींची दारां आमी बडोवया. नव्यान देवाची कृपा सगळ्या मनशा कुळाचेर खंडीत जावन व्हाळून येतली. आमेन. गीत नंबर C54 C54. Govaso vainda kaso bapa dita tuka bodlun dene ditu grasat myaso jivit labhay maka pundo bodlun ditay atmik poshan वाईन बदलून दिताय अद्भुत पिबम आशीर्वादून मुझे चालते जीवन पवित्र करू बापा करते पावन. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवा सवय आनी जिविताच्या समर्पणा सवयेन सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा आमच्या अत्रेक तुका मानूं दी. तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार कर. आमची काळजां तुजेशी तूं चड आनी चड ओडून व्हर. हे आमी मागता क्रिस्तमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय तर ताचे वरवीं आमचें पातकी सैंब आमी दामून दवरतल्या आनी आमच्या मस्तितेचेर आमी जैत व्हरतेल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उधार जातेल्या. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं.
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओसर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओसर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपण ओरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण कर, जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर वाचतील विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां सदांच तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं खाकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या मालगड्यांचो 14व्या तकले पर्यंत आमी उडास करता. बापा तांकां समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजयतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडीस, येसुडीचे ते माडतेर सांता भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. सर्वेस्परासोर वायट विघ्नान ते सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दिता, म्हजी शांती तुमकां दवरता. आमच्या भातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ.
जो जियेता आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मग असं करतो शांती समाधान वाटून घेऊया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हज्या भितर यांचे भाग म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D57 D57. सोम्या तुका हांव वत्रेकता तुज्या येण्यान दादोस जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव वाशेता. तुझे रग नितळ करता आमकां पातकांतली सोडयता. तुझे रग नितळ करता आमकां पातकांतली सोडयता. मोरना काळकां भरवोसो दिवून उजवाडाय जिनये वार्धनिया. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पोई सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. सदांच म्हज्या सांगाता तो राव. तूं राव. सदांच हांवें मागणें करूंक मागणें करूंक आनी तुका सोदूंक सोदूंक तूं मेळटस. खळा नासतना मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर त्याग आनी उपवास प्रायश्चित आनी दंडवणी दान धर्म आनी सुवार्ता वाचूंक म्हाका तुजी कृपा दी. ह्या प्राचिताच्या काळार हांवें म्हज्या पातकाक मरोन तुज्या पुनर्जिवानपणाचो अनुभव हांवें जोडी शंकर. आमेन. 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 प्रार्थोया. देवा आमच्या कोणवळ्या बापा आमी घेतलेल्या जेजूच्या सुकुडी रक्ता वरवीं आमची काळजां नवी कर. ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याची नवी बरी भलायकी तूं आमकां फावो कर आनी सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. म्हाका आज संजेर हांगासर कन्नडांत विशेष रितीर चलता. ವಿಶೇಷವಾದ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆ 6 ಗಂಟೆಗೆ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗ್ತದೆ. ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಇರ್ತದೆ. ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟದಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಸ್ವಸ್ಥತೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇದೆ, ಆಂತರಿಕ ಸೌಖ್ಯದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇದೆ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇದೆ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕೋರಿಕೆಗಳಿಗಾಗಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತೇವೆ. ನೀವು ಕೂಡ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿ ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಕೃಪಾವರಗಳಿಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗಿರಿ. वसोने यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर I10. आचल हांव सर्वेस पोरा मुजा बरबोशा कित्याक तूं भो काकुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका
नीत गवळी तूं शेळयांक सरयता शेळी हांव म्हजो पोस करता तुजे तावन हांव पयस पावताना पाटी हात हिंडान दवरता आचाल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरोबशा कित्याक तूं भोवका कुळदा नितळ जावं कावला लेता म्हज्या मायपासा आतां कर म्हाका नितळ मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.